सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. मार्कासो शुभ वर्तमान आणि आव स्पर्धा वळ 40 आणि 57 50 आणि 2 पर्यंत. Mark chapter 10 verses 46 to 52. जेजू कुरड्या बार्तिमेवाक दिश्ट दिता. अशें जेजू आनी ताचे शिष्य एरिकोक येवन पावले. उपरांत एरिको तावन आपल्या शिष्यां सांगाता तो भायर सरून वेताना लोकांचो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. तेदवां तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतालो. नाजारेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतास दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून व्हडल्या तळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. साबारांनी ताका तोंडांप म्हणून बेश्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या तळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शिष्य कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्या ताणें आपलो शेलो कान उडयलो आनी सट्टकन उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करूं जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वस, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तेंचो धैर्य घेवन उर्बेन उमेदीन उठोवन जेजू सशें येयल्ल्या. जेजूक मेळोंक आनी आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, दुबळो बापोय आपल्या क्लास पुता खातीर दीस रात वावर करता, कुलीचें काम करता आनी एकलोच पूत म्हणून ताका बरें शिकयता. दीस रात काम करून आपल्या क्लास पुताक बरें शिकप तो जोड दिता. आनी पूत शिकता शिकता बऱ्यांतलें बरें शिकप जोडून सनद जोडून निमाणे ताच्या शिकपा वरी जन्म्या वरी तो बऱ्या कामाक पावता. आनी बरें काम तो करनासतना एक दीस ताच्या मतींत एक चिंताप येता. म्हज्या बापायन म्हज्या खातीर कितलो वावर केला, कितलो त्याग केला. दीस आनी रात म्हणल्यार बरी कुलीचें काम करन म्हज्या शिकपा खातीर, म्हज्या खाना जेवणा खातीर, म्हज्या न्हेसणा खातीर, म्हाका बऱ्यांतलें बरें जिवीत दिवच्या खातीर ताणें वर्तो त्याग केला. कित्याक ताजो एकलोच पूत ल्हान आसतनाच ताची आवय सरिल्ली. देखून बापायनच ताका वर्त्या मोगान ताका पळयल्लें आनी ताका व्हड केल्लें. देखून ह्या पुताच्या मतींत एक चिंताप येता. म्हज्या बापायन केल्या त्यागा खातीर, ताणें दाखयल्या मोगा खातीर हांवें ताका म्हजो मोग दाखयचो. देखून तो चिंता, आज हांव म्हज्या बापायक बऱ्यांतल्या बऱ्या रेस्टॉरंटाक, हॉटेलाक हांव आपोवन व्हरता आनी ताका बऱ्यांतलें बरें हांव जेवण खाण दिता. अशें म्हणून बापायक सांगनासतना, बाबा या, आज हांव तुका भायर आपोवन व्हरता. तूं येदोळ वचोनातल्या जाग्याक, पळयनातलें, देखानातलें, खायनातलें, साखानातलें, हें सकड आज तुका दिवंक हांव खुशी व्हरता म्हणून आपोवन व्हरता. आनी रेस्टॉरंटांत बापायक जाय जाल्लें बऱ्यांतलें बरें ऑर्डर करन तो वेटर हाडून दवरतना बापाय एक एक खावन आसतना ताका खावन संवय ना. पूण पुतान ताका वत्ताय केली तुका खावन आसतना केल्लें सकट तो वोंगता मेजार. मात्र आपल्या आंगारी वोंगता, मेजारी वोंगता, तें दवरल्या सगळ्या त्या खाणांत तो वोंगता. तेन्ना तो पूत कितें करता, उठता, बाबा व्हड न्ही म्हणून बापायचें तोंड पुसता
आंगार पडलें तें ओंकल्लें पुराय ताच्या तुवाल्यान पुसता आनी बापायक उखल न्हू बाबा या वॉशरुमाक या म्हणून वॉशरुमाक आपोवन व्हरता आनी थंयसर ताका बरें करून ताजें तोंड नितळ करन ताजें खंयसर तें मेळ्ळें पडलें ओंकुल्लें पडलें तें सगळें तुवाल्यान पुसून ताका फाटीं आनी बसयता आनी बापूय म्हणलो नाका पुता हे म्हाका खावन संवय ना या आमी या म्हणटाना पोत वेटराक आपोवन कितें तें खाणाचें तें बिल्ल आसा तें फावीत करन आपल्या बापायक घट्ट धरन उखलून ताज्या कांद्यार हात घालन ताजो हात धरन उखलून भायर व्हरतना त्या हॉटेलांत रेस्टॉरंट आसलो सगळो लोक उबो रावन थाळयो पेट्टा मात्र न्ही ते वेताना एकलो म्हातारो प्रायवंत म्हणटा पुता तूं एक सोडून वेताय हांगा म्हणलो आपल्या बापायक धरन पूत आपोवन व्हरतना त्या हॉटेलांत आसलो एकलो मालगोडो उबो रावन म्हणटा पुता तूं एक हांगा सोडून वेताय म्हणलो पुताक अजाप जालें हांव कितें सोडून वेता हांव कितें सोडून वेता म्हण त्या मालगाड्या मनशाक विचारतना आज तुवें आमचे सगळ्यांचे दोळे उक्ते केले आज तुवें आमकां जिवीत दिलें आज तुवें एक बरी करन तुज्या बरी करनी तुज्या बापाय थंय दाखोवन आज आमचें जिवीत तुवें आज आमचे दोळे उक्ते करन आमकां नवी वाट दाखयली हें जिवीत तूं हांगा सोडून वेताय आमकां म्हणालो तो मालगड ह्या तरणाट्या पुतान आपल्या बापायची सेवा साखरे करन हेरांचे दोळे उक्ते केले कसली दिश्ट म्हणटात तुमी ही कसली दिश्ट म्हणटात दोळे दिसानांतल्याक दिश्ट लाभली म्हणटात गी साबार जाण कुर्ड्यांक दिश्ट मेळाचे हे आमचे दोळे गैरे जाल्यार आमी आई डॉक्टर्साची वचून बऱ्यांतली बरी दिश्ट जोडीचे म्हणून दोळ्यांची दिश्ट जोडूंक आमी दीस रात वावुरता बाबा तुमी म्हण हांगा कितल्या जाणांनी वखलो दवरलां हर एका वर्सा आमी वचून तपासणी करता नाजाल्यार गैरी जाता न्ही हांगा वचताना कितें इल्लें सोडून जाल्यार पळय वचून चॅक कर म्हणटात कितें चॅक करीचे दोळे चॅक करीचे गैरें दिसता समज दिसना वचूंक जायना हें कोणाक पळयता वळख मेळना तक्षण वचून कितें करा आई डॉक्टराक मेळ्ळा दोळ्यांच्या डॉक्टराक मेळ्ळा कितली जागृतकाय आमी घेता ही भायली दिश्ट जोडच्या खातीर आमी कितले पयशे खर्चिता भाव भयणीनो कितले वेळ आमी त्या खातीर खर्चिता मात न्ही कितलेय पयशे करसून आमी वखलां बदलिता पूण आत्मीक दिश्ट जोडूंक आमी कितलो त्याग करता म्हणलें सवाल आज आमकां विचारया देखून साज देवाच्या उतरां मुखांत हांगा आसलें कोणी कुर्डो आसा गी भारती मायबरी कोणी कुर्डो आसा तरी आयचो संदेश तुमकां कोणाक लागू जायना न्ही कोणाक लागू जायना न्ही आज हांगासर एकलोय कुर्डो ना पूण आज आत्मीक रितीन आमी कितले कुर्डे म्हणून देवाचें उतार दाखोवन दितले दोळ्यांक आमच्या दिश्ट आसा आमी म्हणटा दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे कानान म्हज्या उतरां घाल मोनान म्हज्या जानवाय घाल कानान म्हज्या उतरां घाल मोनान म्हज्या जानवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मोनांत म्हज्या जानवाय घाल म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जिये मुझे तैजी मुझे मातेवाच्या वांजलांत आवस 15:12-14 मॅथ्यू चॅप्टर 15:12-14 तितल्यार ताचे शिष्य येवन ताचे लागीं विचारी लागले जेजू देवाचे उतार दिवन तांचे आत्मीक दोळे उक्ते करूंक पळयत आसतना जेजूचे शिष्य ताचे शिष्य येतात आनी कितें म्हणटात तुझ्या उतरावरवीं फरिसेवांचें मन मोडलां म्हूण फरिसेवांचीं मनां मोडल्यांत म्हूण तूं जाणाय मू हांगा देवाचें उतार दितना उडयली भाव हांगा देवाचें उतार दितना निंगी सांगलें आमी सांगतना थोड्यांची मनां काल जातात दुखतात
देखून ताणें जाकलेय दिले आनी तुमकां कळीत आसात दुखलीं पुरो आंगानात आस तांच्या मनां दुखल्यांत आमी दुखयलां की देवाच्या उतरान दुखयलां जेजून दुखयल्लें गी कितें म्हणटा शेजू तुवें उलयल्या तुझ्या उतरावरवीं तुज्या उतरां वरवीं फारिजेवांचें मन मोडलां म्हूण फारिजेवांचीं मनां मोडल्यांत दुखल्यांत देखून हांगा देवाचें उतर आयकतना कोणाचीं मनां मोडटा त्या दुखता जाल्यार तुमी फारिजेव कोण तुमी फारिजे तशें म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा मुखार जेजून तांकां जाप दिली म्हज्या सर्गींच्या बापान लावंक ना तुले हर एक जड हुमटून काडटले देवाच्या उतरां मारपाक कितें सगळींच्या बापान लावंक ना तें सक्कड हुमटून काडटले सोडा तांकां कुरडे ते कोण ते फारिजेव कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी आनी ते कुरडे देखून कुरड्यांकच वाट दाखोवपी फुडारी ते आज जायतो लोक कुरडे आसात भाव भयणीनो 2 दिसां पयलें एका भावान आमचें उतार आयकोनच्या हर एक शिकोण आयकोनच्या एका भावान आनी एका भावाची एक शिकोण म्हाका धाडली आनी धाडली न्ही म्हणून हांवें आयकली एक सुमार लांब आसा 21 मिनटां आयकतना त्या शिकोणेंत म्हज्या उतरा प्रमाणे तुमी सलसा जाल्यार तुमी 7 जाणां जातले 7 तुमकां सुटका दितले म्हूण सुरू करता मागीर देवाचे उतर ताका जाय जाल्यार बरी काण देव एकलोच तेग न्ही बाप पूत पवित्र देव न्ही देव एकलोच म्हणटा हांव चिंतलें उतरांक तुमी घालता जाल्यार तुमी 7 जाणां जातले 7 तुमकां सुटका दितले म्हणून मागीर हांवें कोण बाप कोण पूत कोण पवित्र म्हणून साबार एक 20 टॅक्स्ट बरोवन ह्या भावाक धाडले आनी ताका धाड म्हळें ताका धाडयल्या तो म्हणटा हे पुरो स्टोरीज हे पुरो काणयो मागीर एक आनी कितें परत्यान दुरसोन ताणें मॅसेज घाला ह्या भावाक सांगलें तसल्यो शिकोवण्यो म्हाका फॉरवर्ड करिनाका कुरडे ते आनी कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी ते आनी कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार आनी जर तर एकलो कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी फोडटात फोंडान कोण कुरडो तो आनी एकल्या कशी वाट दाखोवंक शकता दोगी खंय पडटात एकलो पडला पोंडांत तो ओडटा आनी घालता हर एकल्याक पोंडांत आज बांबनी असल्या कुरड्यांत आनी पयस रावा तुमकां पोंडांत घालतल्या पयल्यान पोंडांत पडल्यात आनी असल्यांचे आयकून तुमी आनी पोंडांत पडटात उठयतले क्लासा आज बत्ती मेळ कोणा म्हळें धैर्य बस म्हळें उठ उठयतले क्लासा न्ही तुका लोटून घालतलो हांगात गेल्लीं खंय गेल्यान म्हणून आमच्याच थोड्यांनी म्हाका तो व्हिडियो धाडलो पळया म्हणून पळयलो ते उठुल्ल्यांक लोटून घालतात पडटात ते उठुल्ल्यांक उबे रावल्ल्यांक मागीर हांवें सत्रायन पळयलें अशें धरलो लोटून घालो पोटार हात धरलो लोटून घालो तुका उठोवंक तुका पडोवंक कुरडे ते कितें करतात आनी कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी फोडटात पोंडांत हाज्या पयलीं एकल्या कडेन विचारलें खंय फादर जेरी तुमच्या तकलेचेर हात दवरतना कोणी पडटात गी म्हणून हांगा पयलें थंय ट्रिनिटी घरांत ह्या केंचन केरे ह्या हांगा पुनरुरांत एकल्याक विचारलें गे हांगा कळनासतना देवाचें उतर आयकोंक येतल्याक ते फादर जेरीन हात दवरल्यार पडटात गी म्हणून आनी धैर्यान सांगलें गे थंय पडानात कोण पळय दोच पडल्यात ते उठतात म्हणून जेजू आयला तुका सकला घालूंक न्ही जेजू आयला तुका आयजाय 60:1 कितें म्हणटा इसायाच्या बुकांत 60 आनी वळी 1 कितें म्हणटा उठ परजळीत जा कितें म्हणटा उठल्यार मात तुमी परजळीत जातात न्ही पडल्यार ते परजळीत जातात तुमी त्या सेवाका मुखार पडल्यार ते सेवाक परजळीत जातात सक्को तांचे सशीन धांवून येतात
आणि ही मेसेज धाडल्या त्या बाबाच्या आयकतना ताजे पुरे बॅकग्रावंड पळयलो कितें एक रावलो राव बरी बॅकग्रावंडार बसून माईक दवरून सांगता. तो परिसर पळयतना तुवें उलोवची रीत पळयतना तुका तुवें न्हेसल्ली एक रीत पळयतना तुवें सांगची एक रीत पळयतना तुका कळटा बाबा तुका पवित्र आत्मो चलयता या तुजें मन चलयता तुजी कितें म्हणटा संवसारी जानवाय चलयता या तुजो गर्व चलयता या तुजो अहंकार चलयता तुजें हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता चलयता म्हणलें तुमकां कळाचें. ते कुर्डे ते कुर्ड्यांक वाट व्हरतात ते पुढारी ते आनी एका कुर्ड्याक वाट व्हेल्या कितें जाता आनी हांकां कुर्डें कोणें केलां तें देवाचें उतर सांगता. आत्मीक रितीन तुका आनी म्हाका आमकां कुर्डे कोण करता. कोरिंथीकांच्या वयल्यान दुसरें पत्र 4:3 आनी 4 2 Corinthians chapter 4:3-4 आमी परगट करता देखून आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा कोणाक दांपलेली आसा हें पळय म्हाका नाका हांव दोळे धांपून बसता न्हीद काडटा म्हणटा जाल्यार हांगा आसलें तुमी कोणी आयकतलीं कोणी नासाच्या वाटेक लागिल्ल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा भाव भयणीनो. कोण देवाचे उतार तिरस्कार करता कोणाक देवाचे उतार नाका बरोवन घाला ती नासाच्या वाटेर आसात तांचो नास बरोवन घाला. म्हणजे उतार न्ही देवाचे उतार. काल एका भावान म्हाका मेसेज धाडल्या बरोवन धाडल्या आतां आसा म्हणजे मोबायलान हांगा कळनासतना येवन आसलें मात न्ही हांगा सेवेंत आसलें तांणी करच्यो थोड्यो सुकी दाखोवन दिल्या वेळार ती आमचे रूप राटून गेल्ल्या उपरांत ताणें म्हाका मेसेज काल घाल्या फादर तुमी जाणान गी तुमच्यो 40 ऑडियो आनी व्हिडिओ कॅसेट तांणी खाण भायर उडयल्यात म्हणून. तुमच्यो ऑडियो आनी व्हिडिओ कॅसेट्यो 40 तांचे कडेन आसल्ल्यो तांणी खाण भायर उडयल्यात कचऱ्यात उडयल्यात म्हणून. आनी तो म्हणटा त्यो आमकां दिलेलो आमी तें उतार म्हणे आयकून आमी ती कांतारां म्हणे आयकून आनी लिजन वायट जोडटें आसलें हांव न्ही म्हणटा तो. आनी कितें केलां देवाचें उतार काणयो सांगना तुमकां जाय जाल्यार मेसेज फॉरवर्ड करता तुमकां. आनी कोणें केलां म्हणटा न्ही नांवांय बरयल्यां तांची. मातेवाचो वांजेला वस्वर 7 आनी वर्स 6 कितें म्हणटा मॅथ्यू 7:6 पवित्र म्हण लेखतात ते खाण सुण्यांक घाली नाकात तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडयनाकात. देखून आज भाव भयणीनो देवाचे उतार तूं मस्तून चलताय कितें सगळं जाता ताच्या पयलें कोरिंथीकांच्या पयलें पत्र 4:3 आनी 4 वास आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार कोणाय की हांगा आयकोंक नाका हें पळय आमी आयकोंक ना हें म्हाका नाका म्हणटात जाल्यार नासाच्या वाटेर लागलेल्यांक ती दांपलेली आसा. जायत्यांक देवाचें उतार नाका म्हणटल्यांक ती नासाच्या वाटेर आसात. हांवें फादर जेनी सांगचें न्ही देवाचें उतार सांगता. नासाच्या वाटेर आसलेल्यांक देवाचें उतार दांपलेलें आसा. कित्याक सुवार्थेंत आसा उजवाड तांणी पळयना सुवार्थेंत आसा जिवीत सुवार्थेंत आसा दिश्ट दैवीक दिश्ट आत्मीक दिश्ट ती तुमी जोडिनाय पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपती तांच्या अविश्वासी मोती मोना कुर्डींग केल्यांत. कोणाक कुर्डींग केल्यांत त्या संवसाराच्या अधिपतीन देवाचें उतार मस्तून चलतेल्यांक. आमी भागी भाव भयणीनो देवाच्या उतरांची थान भूक कान घेवन हांगा धांवन येता. आमी देवाचें उतर आयकूंक मात्र न्ही वाचूंक मात्र नियाळ करूंक मात्र न्ही आनी की चड ती जानवाय जोडून उजवाड आपणावंक आमी हांगा धांवन येता. आमी भागी. पूण कोण तें देवाचें उतर तिरस्कार करता मस्तून चलता ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांची मोनां कुर्डीं केल्यांत. देखून हाचे वरवीं देवाचें सुसारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकना. देवाच्या उतरांत आसा उजवाड. त्या उजवाडाच्या परजळांत कितें जाता देवाची महिमा परगट जातात. ती परगट जाल्ली महिमा पळोवंक संवसाराचो अधिपती तांकां सोडिना. आज हांव तुमकां उक्त्यान सांगता ह्या संवसारांत असली कुर्ड्यां प्रास 10 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी चड आसात आत्मीक कुर्डे. दिसनातले आसून दीत ती पिडा म्हणून हांव चिंतिना ते भागी म्हणून हांव चिंता. कित्याक तांकां दोळ्यांची दिसना देखून
बुरशे वाईट मेळे अशुद्ध देवाक मन म्हणतले देवाचे विरोध कितें व्हरता तुका ते तूं पळोवंक भागी ते जायतीं पथकां आमी कशीं करता कित्याक करता तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा देखून जायते पुट्यान सांगलां न्ही गी कुड्ड्या दादल्याक आनी मोन्या बायले काजार जाल्यार कितलें भागीतें कुटाम म्हणून दादलो कितें जायचे कुड्डो जायचे आनी बायल कितें जायची कित्याक दादलो चड पातकां कशीं करता हांगासल्या दादल्यांक बेजार जावंक पुरो आनी बायलां चड पातकां कशीं करतात आं तुमकां काल सांगलां न्ही तोंड दांपू आज भाव भयणीनो एकलो आसा ती आत्मीक दिश्ट तुवें आनी हांवें जोडी नाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अदेपातेन तांची मनां कुड्डीं केल्यांत देखून आज आमचे कुडीचें कुड्डेपण आमी पळोवचें नाका आमचें थंय कितलें आत्मीक कुड्डेपण आसा तें आमी ह्या घडये व्हरून पळोवया तर हांगा आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू एका भिकाऱ्याक बर्तिमेवाक कुडीची दिश्ट दिता म्हणटा देवाचें उतर ऐका मार्कस वांजेला वसवत 10 आनी वळू 40 आनी 7 50 आनी 2 पर्यंत मार्क चॅप्टर 10 वर्सेस 46 to 52 जेजू कुरड्या बर्तिमेवाक दिश्ट दिता कसली दिश्ट जेजून दिली पूण आज तोच जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दिश्ट दिवंक कशी वता कसली दिश्ट कसली दिश्ट कित्याक जेजूनच म्हणा जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 9 वळ 30 आनी 9 आनी 40 जॉन चॅप्टर 9 and verse 39-40 जेजू कितें म्हणटा ऐका जॉन 9 39-40 तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण नितीचें फैसल दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसारांत आयला कुरड्यांक दिश्ट मेळच्या ऐका कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला आमी कुरडे जायचे ह्या संवसाराक आमी दिश्ट जोडीचे सर्गींच्या राजाक आमी हर एकल्यान कुरडे जायचे ह्या संवसाराक हो संवसार पळोवन आमी अजाप पावचे न्ही विजमीत पावचे न्ही संतोष पावचे न्ही ह्या आकाश जावचे न्ही कोणाचे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यात ते ह्या संवसाराक कुरडे जाल्यात जायचे खंयची एक वस्तू पळयतना ती वस्तू तुका आकाशीत करता जाल्यार तूं कुरडो न्ही ते जेजू म्हणटा कुरडे आशिल्ल्यांक कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक दिवच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला देखून हांवें म्हळें धांवून येया रे बेगीनस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनस येया धांवून येया रे बेगीनस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनस येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका कुड्याक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो मोन्यांक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीनस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनस येया धांवून येया रे बेगीनस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनस येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक 2 दिसां पयल्यान ती बहीण तुमच्या मदें बसोन आसा आवय ती तिजे विशयान सांगतना अशें म्हणाली पयलें भुरग्यां सांगता परगांवांत आसली आतां एकलीच आसा भुरगीं आसात परगांवांत आसात आमच्या बंबईन ते आसात वचून भुरग्यां सांगता रावी येत न्ही म्हळें हांवें तुका एकलीच रावले तुका पूत आसात दुव आसात भुरग्यां सांगता रावी येत न्ही रावूल न्ही फादर पुतान म्हळें अरे पुटी मागीर तूं केदाळ वेताय पुतान विचारची मागीर तूं केदाळ वेताय आतां म्हळ्यार न्ही हांव रावल्यार तांकां खर्च चड जाता न्ही फादर कितें म्हणटा पूत आवय तांच्या सांगात रावल्यार जल्माल्ल्या घडये तो येदोळ पर्यंत तांचो सगळ्यांचो खर्च पळयल्ल्या आवयक आज भुरगीं कितें म्हणटात तूं रावल्यार कुड्डो तो दोळ्यांक दिश्ट आसा पूण आत्मीक दिश्ट ना सांगतना तुमकां दुखता जावंक पुरो
आत्मीक दिश्ट आसले देवाचो संबंध जोडुल्ले या जेजूक वळखले आत्मीक दिश्टीन सगळें बरें करनच वेतात. हांव सांगता तो कुर्डो एक आवयकत सांबाळूंक जायना पूण तो तुमच्या मदें जाल्यार आसा जाल्यार कुर्डो तूं कुड्डें तूं आज आमकां हें आयकतना आमकां भिरांत दिसता जावं पुरो केन्ना आमी देवाचें उतर अशें नियाळ करूंक ना. देखून आज हांव सकाळीं उठोन सोमिया रियेक वर्सा बात्तिमा येता ताका दिश्ट दिला आज आमकां कसली दिश्ट दिता एक मनीस सारला वेळार जेजून म्हाका उगडापी केल्ले जाता. तुका हांगा उबो केला पुनारुरांत तुका हांवें उबो केला दैवीक मिसावांत न्ही आय डॉक्टर जावन तुका हांगा उबो केला म्हज्या उतरां मारीपात कोण हांगा आत्मीक रितीन कुर्डे आसात तांकां आत्मीक दिश्ट जोड दिवंक. कोरिंथांत बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचोन 5 आनी वर्स 7 सांत पावल कितें म्हणटा तुमी तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन चलतात आमी आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता म्हणटा. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्ही आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही पगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. साबार जाण दोळ्यांच्या दिश्टीन आमी चलोवंक पळयता न्ही. दोळ्यांच्या दिश्टी प्रास चड गरजेची खंयची दिश्ट भावार्थाची दिश्ट. आज तुका ती भावार्थाची दिश्ट आसा जाल्यार भाव भयणीनो तूं तुज्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही. देखून तुजो भावार्थ वाडा जाय चडा जाय. ही भावार्थाची दिश्ट तुका लाभता देवाच्या उतरां वरवीं. वडोल आमी आयकलें देवाच्या उतरांत आसा कितें उजवाड. ती वळ वास 2 Corinthians chapter 4 verse 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये पळय सुवार्थेंत आसा उजवाड तो तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपती ह्या संवसाराचे अधिपतीन तांच्यो विश्वासी मोती कुर्ड्यो केल्यात. सुवार्थांतलो उजवाड तुका आनीक मेळोंक ना जाल्यार तूं आनी हांव आमी कुर्डी. देवाची महिमा आनीक तुका आनी म्हाका आमकां प्रगट जावंक ना जाल्यार आमी कुर्डी. जेजूची खरी वळख तुका आनीक जावंक ना जाल्यार आमी कुर्डी. दोळ्यांक दिसता आसा सारकें दिसता पूण आत्मीक रितीन आमी कुर्डी. आज कितें वाचलें सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये सुवार्थेंत आसा उजवाड. आनी वडोल कितें वाचलें तुवें मॅथ्यू chapter 15 verse 22. Matthew 15:22. Sorry 22 न्ही 12. तितल्यार ताचे शीस येवन ताचे लागीं विचारी लागले तुज्या उतरां वरवीं फारिसेवाचें मन मोडलां म्हूण तुज्या उतरां वरवीं. तुका आज बाबा कितलें गरजेचें तुजी आनी म्हजी आमची मोनां कितें म्हणटात आमची दोळे उक्ते जाय उक्ते कर सोम्या दोळे म्हजे उक्ते कर सोम्या दोळे म्हजे उतार तुजें वासूंक सेवा तुजी करूंक उक्ते कर सोम्या दोळे म्हजे. तशें उक्ते कर म्हजें खाण तुजें उतार आयकूंक उक्तें कर म्हजें तोंड कित्याक तुजें उतार प्रगट करूंक. आतां पळयान गे जल्मात हांव एकलो आसलो कुर्डो बात्तिमेयो आनी लोक विजमीत पावता ताका दोळ्यांची दिश्ट दिली म्हणून. पूण त्या लोकांक आत्मीक दिश्ट नासली भाव भयणीनो. दोळ्यांची दिश्टी जोडूंक हो लोक आडखळ जाता. पळया चुप राव थंड राव म्हणटात ताका. अशें जेजू आनी ताचे शीस एरिकोक येवन पावले. उपरांत एरिकोतावन आपल्या शिसा सांगाता तो भायर सन वेताना लोकांचो व्हड एक समूह ताच्या फाटल्यान वेतलो. तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुर्डो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो. कुर्डो आसतना तो कितें करतालो? कुर्डो आसतना कितें करतालो? असक्त तो असहायक तो मार्गार बसून भीक मागतलो. भिकारी तो. दोळ्यांची दिश्ट नासलो बार्तिमेव कुर्डो भिकारी भीक मागतलो. आत्मीक दिश्ट नासले आमी भिकारी.
आत्मीक दिश्ट आमकां ना जाल्यार आमी भिकारी, आमी भीक मागता. देखून तो आमी कोणा कडेन भीक मागता? आत्मीक दिश्ट नातले संवसारांतल्या मनशां लागीं भीक मागतात. कोणाक आत्मीक दिश्ट लाभल्या ते जेजूस कालच्या शिकवण्यात भावान सांगलां, हांवें सांगलें. कोणाक आत्मीक दिश्ट लाभल्या ते सोम्या सवेंची येतात. भीक मागची, कोणाक विचारची, कोणा कडेन हात मुखार हाडन हात उसोवन उलो मारची. आमी भीक मागून आसल्या भाव भयण. हें सत्य जाणा जावचे पयलें, देवाचें उतर तुका म्हाका आमकां मेळच्या पयलें, प्राप्त जावचे पयलें आमी सकड भीक मागून आसल्या. सांता लागीं ना गे, सायबिणी लागीं, सेवाका लागीं कितें करनासल्या. हांव तुमकां सांगता, ही आत्मीक दिश्ट म्हाका मेळिल्ल्या घडयेंत फाटल्या 30 वर्सांनी हांवें एक पावटी हांवें कांय मागलें ना. हांव मागना, मागची गरज ना. कित्याक ना? कित्याक गरज ना? ताका पळयताय तूं तुका पळयता, तो जाणा तुका, तूं ताका जाणाय. तुजी कितें गरज ताका? जिनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोर्रो मोगत, जिनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोर्रो मोगत, जिनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो. तुका ही आत्मीक दिश्ट लाभल्या तर भाव भयणीनो, ताजें उतार आयकून तुज्या भावार्थानच तूं जियेताय जाल्यार तो भावार्थ तुका कितें सांगता? मागोवंक सांगता गे. तुका भावार्थ जाल्यार मागोवंक सांगता गे विश्वास दवरून सांगता, पत्तेनी दवरून सांगता. भावार्थ नातले मात्र मागतात, बेजार करनाकात. आका दोळ्यांक दिश्ट नातले देखून ताणें भीक मागलें वय मू. दोळ्यांक दिश्ट आसले ते वाटेर बशिल्ले तट्टें घेवन बशिल्ले, भीक मागून बशिल्ले. तशेंच कोण आपले आत्मीक दिश्ट ना ते भीक मागतात. तांकां हाची गरज, ताची गरज, हांची गरज, तांची गरज, हांचे कडेन तांचे कडेन सांगूक आदार जोडून. पूण जेन्ना तुका आत्मीक दिश्ट लाभता, तूं भावार्थान जियेताय. तूं कुर्डो न्ही, तूं भिखारी न्ही, तुवें तट्टें घेवन थंय कोल घेवन बसची गरज ना. सगळें तो जाणा, देखून सगळें तो तुका कितें गरज आसा सगळें दिता. पूण हो बार्तिमेव कुड्डो देखून तो रस्त्या जाग्यार भीक मागोवन आसलो देखून कोणी सांगलें ताका, नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारून कोणी सांगलें ताका जेजू त्या वाटेन येता. तितलेंच सांगलेंच पुरो. तो भीक मागना भाव भयणीनो. लोकां कडेन ताणें भीक मागली पूण जेजू कडेन ताणें भीक मागोंक ना. आमी लोकां कडेन कुमोग मागता, आदार मागता, भीक मागता, पूण जेजू कडेन या बार्तिमेवान भीक मागोंक ना. दाविदाच्या हा पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. काकलूत मागली. कित्याक हांव ह्या परिस्थितींत आसा, कित्याक हांव दुबळीकायेंत आसा, कित्याक हांव गरीबपणांत आसा, कित्याक हांव पिडेंत आसा, कित्याक हांव पातकांत आसा, कित्याक हांव अनिश्कळपणांत आसा, कित्याक हांव नालिसांत आसा, कित्याक हांव असल्या बेंबेरांतीन कावजेंत जीवन आसा. आज तुका आनी म्हाका आमकां हे मती घेवचे. म्हज्या पातक्याची काकळूत कर, काकळूत मागले ताणें. तेका ना सांग काकळूत कर सोमिया काकळूत कर, काकळूत कर, काकळूत कर क्रिस्ता, काकळूत कर, काकळूत कर सोमिया, काकळूत कर, काकळूत कर क्रिस्ता, बोक्षी म्हाका मोजी चिंतना, बोक्षी म्हाका मोजी उतरां, बोक्षी म्हाका मोजी पातकां बोगसून कर, बोक्षी म्हाका मोजी चिंतना, बोक्षी म्हाका मोजी उतरां, बोक्षी म्हाका मोजी पातकां बोगसून नितळ कर. काकळूत कर सोमिया, काकळूत कर. आज भावार्थान बार्तिमेवान कशें काकळूत मागली जेजू कडेन.
ह्या हाताने उलो मारलो दाविदाच्या पुता मुजी काकलूत कर म्हणून. आज भावार्थान आमी जेजूक उलो मारी आनी हो भावार्थ तुका दिता देवाचे उतार तुम्ही जाणात. पूण हेर कितें म्हणटात जेजू कडेन काकलूत मागतना जेजूक उलो मारतना हेर कितें म्हणटात सबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून आजी बेश्टायलो. भाव भयणीनो जायत्यांक तुमकां अडकळ्यो जेजू सचिवंक अडकळ्यो आमचे बरी थोंडांप बेश्टावणी. आज ही जेजू सशी तुमकां येवंक जेजूची काकळो जोडूंक कुरपा जोडूंक ताजो आधार जोडूंक जिवीत जोडूंक आज तुका आनी म्हाका आमकां जायते अडकळ. म्हाका कोणी अडकळना हांव जैरान सांगता. आशिल्ल्यो 30 वर्सां पयलीं अडकळ्यो आशिल्ल्यो. ह्या 30 वर्सां हांव धैर्यान सांगता कोणूच म्हाका आड रावंक शकना. जेजू सशी रावोंक या जेजूक उलो मारूंक. कितें म्हणटात लोक थोंड दांप म्हणून बेश्टायलो. बेश्टायतात पळया. आज साबार जाण तुमी पयलीं कितल्या जाणांनी तुमकां बेश्टावंक आतां जावं पळय थोडे बेश्टायतात. साबार जाणांनी बेश्टायल्या सगळ्यांनी बेश्टायल्या रे. वो कुड्डो जेजू ताका दिसना जाल्यार जेजू तेणेच्यान येता म्हणलें ताका आयकतास कळटस कितें करता परत्यान. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून तो आनीक व्हडल्या तळ्यान बोब मारूंक लागलो. आनी ते लेखी नासतना तोंड दाम म्हणल्याक कांयच लेखी नासतना आनीक व्हडल्या तळ्यान बोब मारूंक लागलो. आनीक व्हडल्या तळ्यान बोब मारूंक लागलो. आमी कोणी कितें सांगलें म्हणटा ना तेंचो मतीन दवरता आनी जेजू शिवचेरा वयता जेजूक आयकोनचें सोडटा. जेजूचेर आमचो भावार्थ बरोवपाचो विश्वास आमी सांगता. देखून भाव भयण कोणी कितेंय म्हणून तोंड दाम म्हणून वचनाका म्हणून आयका नाका म्हणून दी कोणाचेंच लेखचें न्ही भाव भयण. लेखताय तर कितें हाका बार्तिमेवाक जेजूतान मेळ्ळें तें तुका आनी म्हाका आमकां मेळचें ना. व्हडल्या तळ्यान बोब मारली ताणें परत्यान. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हाका गरज. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. म्हाका प्रेरणान मेळ्ळें ह्या बार्तिमेवातान हें कांतार घडोवंक. हें कांतार हें गीत तुमकां तयार करून म्हाका प्रेरण मेळ्ळें बार्तिमेवाता न्हू. ताणें कोणा उलो मारलो कशें उलो मारलो कितें म्हणून उलो मारलो. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. पिडा काड म्हजी पिडा काड बोरें कर म्हाका बोरें कर. पिडा काड म्हजी पिडा काड बोरें कर म्हाका बोरें कर. तांदूळ आसा लांबायन आसा तुजे सर गरजो कोणा मुखार हाडिची. ह्या फुडें कोणाय कडेन सांगूं वचनाकात. सांगून कांय प्रयोजन ना. तांकां तांची कंत आसा बेजार आसा इराराय आसा. कोणा सांगा जे कोणा उलो मारी जे उलो मार आयकता हांव लागीं सर वेंगतलो मुखासर येतलो हांव तेंका रावतलो हांव. उलो मार आयकता हांव लागीं सर वेंगतलो मुखासर येतलो हांव तेंका रावतलो हांव. म्हणटा कोण जेजूक उलो मारी जाल्यार तुका आत्मीक दिश्ट जायची. जेजूचेर भावार्थ बरोवपातीन विश्वास दवरून तुवें जियेत जाल्यार तुका आत्मीक दिश्ट जायचे न्ही दोळ्यांची दिश्ट. देखून तो ध्यानांत आसले दोळे उक्ते दोन ध्यान करतात की दंपून ध्यान करतात. कित्याक तुजे कुडीचे दोळ्यातून धांपतना तुज्या आत्म्याचे दोळे उक्ते जातात. एक मतीन दवरा. तुज्या कुडीचे दोळे धांपून तूं ध्यान करतना नियाळ करतना तुज्या आत्म्याचे दोळे उक्ते जातात. त्या तुवें म्हणयेत म्हाका खरी दिश्ट लाभल्या. त्या तुवें म्हणे दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकाशें केलां
तोंडान उलयशें केलें कुडीक म्हज्या सोबोनेट दोळ्यांनी पळयशें केलें कानांनी आयकशें तोंडान ताणें उलयशें केलें कुडीक म्हज्या सोबोनेट तुमची येताय देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें आदीं आमी खंय आसले कशें आसले कितें जावन आसले आज आमकां खंय तावन खंय हाण पावयला काळो कातावन उजवाडात असतात हांव सताक वाड मरणांत हांव जिविता तुजे वाटेन सदां चलोंक म्हाका सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे गौरी पावलो काळो काताव तकलो सोमिया उपवाड तुजो हांव निजायकी संतोश पावता देवाचे उतार दितले भाऊ हांव देवाचे उतार दितना ते देवाचे उतार कितले आयकून ते कितें म्हणटात आपणायतात ह्या तांणी दिल्ले उतार हांव आयकता न्ही ते आपणायतात पूण तुमी सबार जावन इतले शिकोवन आयकतात आमच्या सर्वांच्यो 5 जाणांची शिकोवन आयकतात तुमच्या साक्षेंत जावं दी या तुमच्या मागण्यान जावं दी तुमी आयकल्लें तुमी स्विकार केल्लें तुमी सत मानलें भावार्थान तें कितें मुखार ताका साक्ष दिल्ली हांव आयकोना बेजार करनाकात कित्याक भाव एंड्रू जावन दी भाव स्टॅनीस जावन दी कित्याक हांगा दिल्लें उतार तेदाळ परत परत आमच्या उडासा काडटात तांणी दिवचें मात्र न्ही हेरांनी दिल्लें उतार कित्याक तुमच्या उडासा काडटात ते उतार आमी स्विकार केला देखून ते उतार आमी सत मानता देखून त्या उतरा वरी आमकां भावार्थाची दिश्ट लाभल्या देखून आत्मीक दिश्ट आमी जोडल्या देखून तें तुमच्या मुखार दवरूंक आमी कशें व्हरता आसता नाका सत्राय दिया भाव भयणी हर एका शिकोण्या मारिपा तुमकां मेळिल्ली आत्मीक दिश्ट कितें म्हणलें भावार्थाची दिश्ट कितें म्हणलें तुमकां जेजू थंय घट जाल्लो तो भावार्थ बरोवचो फातीन विश्वास कितें म्हणलें ताका साक्ष दिजी उरलें म्हणटात संवसारी रितीन तोंडाम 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 पूण हो कुरडो बार्तिमेव तांकां लेखी नासतना आयका नासतना परत्यान जोरान म्हणालो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून तो आनीक व्हडल्या तळ्यान तो बोब मारूंक लागलो तेन्ना जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो पण जेजू कितें रावून दीत बार्तिमेवाक आनी रावोंक पळयलें तोंडाम म्हणून शटाप म्हणून पण बार्तिमेवा सरशी येवच्या जेजू कितें रावोन दीत पळया तू एक मेट काडटना देव कितली मेटां काडटा तुजे सशी कोणी रावंक शकत की ताका तुजे सशी येवच्या जेजूक आपणा सशी येवच्या जेजूक जुवां बाबतीस कितें म्हणटा रावयलें गे ताका येतल्या जेजू कितें म्हणालो जुवां संवंजेला वसोरी 1:29 जॉन चॅप्टर 1:29 आपणा सशी येतल्याक दुसऱ्या दिसा आपणा सशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळें पळया देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा आपणा सशी येतल्या जेजूक पळोवन संपूर्ण भावार्थ ताणें उसारलो पळया पळया इत्त ती शेळी देवान बसयलेली सगळ्या संसाराचें पाप काडटा ती श्रेष्ठ येजाक ससनाच्या ससनाक येजाक मेल्किसेदेकाच्या वर्गासो म्हण मागीर तुमकां आयको मेळटलें देखून आज हें उतार तुमच्या मतीन कसो दी कोणी आमकां आडयतीत पूण म्हजो भावार्थ जेजूचेर दवरना हांव जेजूक उलो मारतना म्हज्या सशी येवच्या जेजूक म्हाका आदार दिवच्या जेजूक म्हाका कुमो करच्या जेजूक म्हजेर आशिर्वाद घालच्या जेजूक म्हजी खाकलूत करच्या जेजूक कोणूच ह्या संवसारांत आडोंक शकचो ना रावोंक शकचो ना हें अशें करूंक शकचो ना ते तुका लोकांची बोब गरज की जेजून तुजे सशी येवची गरज सांगा जेजून तुजे सशी येवची गरज देखून जेजूक उलो मार आनी हांगा तुजी बोब आयकोन जेजू रावलो बार्तिमेवाचो उलो आयकोन ह्या बोब आयकोन जेजू कितें करता जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो ताका हांगा म्हाका उलो मारलेल्याक हांगा आडा न्ही ताका शटाप म्हणलेल्याक थोंडा म्हणलेल्यांक न्ही आडयल्ल्यांक न्ही कोणाक हांगा आडा म्हळें
जेजूक उलो मारलेल्याक, जेजूचेर भावार्थ दवरलेल्याक, जेजूचे विश्वास दवरलेल्याक जेजू म्हणालो ताका हांगा हाडा. आज तूं जेजूक उलो मारता जाल्यार तुका राखोंक म्हण धाडलेले देवदूत तांकां जेजू सांगता की ना ताका हाडा म्हजे सशी म्हण. वय मू तुमी घरा उलो मारल्यार पुरो जेजू ताच्या देवदूतांक धाडटा तुमकां हांगा हाडूंक. हाज्या बत्ती मेवा बरी तुम्ही घरा थंय न्हिदेल्या कडेन या कटल्यार न्हिदेल्या कडेन तुमी जेजूक उलो मारा दाविदाच्या पुता म्हजी मत पाव म्हणून जेजूक उलो मारा. जेजू ताच्या दुतांक धाडटलो आनी ते तुका हांगा येवंक वाट दाखयतले, अवकोन हाडटले, या तुका सांबाळून हाडटले. आनी जेन्ना ताका हाडलो जेजू कितें करता? शिस्कुर्ड्याक आपोवन म्हणाले धैर्य घे, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. ओळ्यांनी घे. हें जायचें तुजें म्हणजे आमचें उतार. धैर्य घे, तांकां भिये नाका तोंडां म्हणल्यांक. तूं धैर्य घे, तूं उठ. कोणें आपयलां ताचे सशी वच, कोणें रचला ताचे सशी वच, कोणें तुका आदार बसयला ताचे सशी वच. असा बारपटी आमी ताचे सशी गळाय करता. देखून ताणें सांगलें धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया, धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस. गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका. आनी तो आयिल्ल्या वेळार ताका जेजूशी हाडलेल्या वेळार कितें जाता? तितल्यार ताणें आपलो शेलो काडून उडयलो आनी सट्टकन उठून तो जेजू सरशी आयलो. पळय न्ही भाव भयणीनो, जेजून आपयता पर्यंत ताका आदार कोण? ताका एक आदार दितलो. एक ताजो शेलो आसलो, ताजो एक कोल आसलो, ताजें एक ताट्टें आसलें. भिकाऱ्या कितें करच? ते रस्त्या देगेर आंग कोट्टाना आंग दांपूंक एक, पांगरोंक एक शेलो वय मू मात न्ही भीक मागोंक एक आवाज करून भीक घालीचें ना, धरणीर घाल्या ताका दिसताय तट्ट्यांत वय मू. मागीर एक धाडोंक दांडो आवाज कर. आनी जेजून ताका आपयतना तो म्हणटा जेजून म्हाका आपयलें देखून ह्या फळ म्हाका शेलो नाका, म्हाका तट्टें नाका, म्हाका कोल दांडो नाका. कितें करता तो? आपलो शेलो काडून उडयलो आनी सट्टकन उठून तो जेजू सरशी आयलो. शेलोय नाका, उठोंक भेती नाका, मागोंक तट्टेय नाका. कोण जाय? कोण जाय म्हाका? म्हाका जाय, तुका जाय, सर्वांक तो जाय. म्हाका जाय, तुका जाय, सर्वांक तो जाय. कोण जाय? तो तुका जाय, तो म्हाका जाय, तो आमकां जाय. हांवें सांगलां न्हू ताच्या पयलीं तो आसल्या पुरो बाती मेवा तावन शिका. जेजू तूं जे सांगता आसा जाल्यार तितलेंच पुरो. तुका ताट्टें नाका, कोल नाका, शेलो नाका, मात न्ही ते पळय तुका तोंड दाम म्हणटाले तेय नाकात तुका. जाय तुका तोंड दाम म्हणलें, वसा नाका म्हणलें, तुका फाटीं वडटलें जाय नाका. व्हडले भावान तो उल्लेख केलो कोण सोम्याचे एक कोटांत आसात तांचे सगळें तूं एक कोट सोड. कालचे दिसा ते एक कोटा विशयान हांवें तुमकां दिल्या शिकोवन. सट्टकन उठोवन जेजू अशें येयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें हांवें तुका कितें करी जाय आतां तुवें म्हाका उलो मारलोय. उलो मारलोय कित्याक उलो मारलोय? कोणी तुका आपयतात अरे हेनरी हांगा ये म्हणटात. कोणी ना दिसा हेनरी. एकलो ल्हानशा गुड्या अंगडीक गेलो. म्हाका मारी बिस्कीट दे म्हणालो. हें खंयची मारी बिस्कीट करूं? ताका आतां दुकानांत आसलो तो चेडो आसलो. गुड्डे म्हणजे बिस्कीट करूं म्हणालो. गुड्ड्यात या हेंक मारी बिस्कीट करूं म्हणटाना ओ परतून दुकान आसा म्हण गुड्डे हांवें खंयची बिस्कीट करूं. हाका तिसरे फावटी राग आयलो. गुड्ड्यात या हेंक मारी बिस्कीट बरू म्हणटाना परतून दुकानदार म्हणालो गुड्डे हांवें बिस्कीट करूं. त्या झाडाका राग आयलो. धरला आनी 2 वाजली. हेंका गुड्डे बिस्कीट बोडची हेंका मारी बिस्कीट बोड म्हणटाना तो म्हणालो हांवें पुदार गुड्डे या. हांवें पुदार गुड्डे यान हांवें लेत्तद पंडे गुड्डे इंबेगु ಒಂಜಿ
मारी आहे पंडित आहे पण आता बिस्कीट करू म्हणून तुवें उलो केला हांवें जाल्यार कित्याक उलो केला म्हूण सांग. हांवें कोणाक आपयलां जाल्यार तुमी एबसेंट येतात गे आयला पण विचारना न्ही कित्याक आपयलें. सामुएलाक उलो केलो सामुएल सामुएल म्हण वय मू हांव हांगा आसा म्हणून. सामुएल उठून गेलो की ना वय की न्ही. इसायाक उलो केलो तर हांव हांगा आसा कितें करीत जाय. तर तुका कितें म्हणटा म्हाका धाड हांव कोणाक धाडूं म्हणटा ना. Isaiah 6:8 कितें म्हणटा तो. Isaiah 6:8 इसायाच्या बुकांत वर्स 6 आनी 8. तेन्ना सर्वेस्प्रसो ताळो हांवें आयकलो ताणें म्हणलें हांव कोणाक धाडूं आमचे पासत कोण वेतलो. हांवें जाप दिली इसायान जाप दिली आपले हांव हांगा आसा. वळ्यान गे सरस्वती देवान ताका नितळ केल्ल्या उपरांत ताका उलो केल्ल्या कोणाक धाडूं म्हणटा तो क्वेश्चन धांवन येता. देखून तुवें उलो मारल्या उपरांत भाव भयणीनो भावार्थान उलो मारल्या तो भावार्थ तूं सार कित्याक तुवें उलो मारिल्लो. हांवें तुका कितें करीत जाय म्हणून जेजू आसा तुका आनी म्हाका आमकां विचारता. आनी ताका कितें गरज खावंक दी म्हळें ताणें भीक मागलें गी म्हाका पयशे दी म्हळें गी म्हाका न्हेसोंक पांगरूंक दी म्हळें गी. ताणें कितें दिलें म्हज्या पांयार उबें रावंक म्हाका सगळें सांबाळूंक ताणें कितें मागलें. आयका तो म्हणालो मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हाका ही भीक मागची गत नाका. थट्टें कान घेवन ह्या रस्त्यार बसची गत नाका म्हाका. म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हज्या हाता पांयांचेर उबें रावंक म्हजें हर एक काम करूंक. देखून कितेंय दिलां जाल्यार भाव भयणीनो दुसऱ्यांक कितें म्हणटात वजें जावन भर जावन जिवंक न्ही. ताच्या मना खातीर महिमे खातीर जे आमी मागता जाल्यार ते तुज्या गरजे खातीर मात न्ही. त्या वरीन तूं कितें बरेंपण करूंक खुशी व्हरताय. तुवें एक देणें मागलां त्या देण्या मुखांतर तुवें कितें बरेंपण केलां हें गरजेचें. आज साबार जाण कालच्या शिकोवणेंत हांवें सांगलें मेळिल्लें पुराय पुरून दवरलां हें आलिपोवन दवरलां धांपून दवरलां. तुका म्हाका आमकां दिल्लो हर एक वेळ जावं दी देणें जावं दी तुजें बेसांव जावं दी आशिर्वाद जावं दी या तुजी ग्रेस काय जावं दी तुजें जाणवाय जावं दी ती कित्या खातीर दिल्या तुका म्हाका आमकां ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर गळसूंक न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या स्वार्था खातीर. देखून म्हाका दिश्ट दी म्हणटा तो. जेजू ताका म्हणालो वस तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. कोणें गूण केलो आनी भावार्थ कोणाचेर हाज्या पयल्यान सांगलां भावार्थान गूण केलो. जेजू विशयान ताणें आयकलें आनी आयकल्या वेळार जेजू तेऱ्यांच्यान येता म्हण ताका कळ्ळें जेजूचेर ताका भावार्थ उपजालो. रोमाकारान बरयल्या 15:10-17 Romans chapter 10:17 संदेश आयकल्ल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. भावार्थ कसोय उत्पन्न जायना क्रिस्ताचो संदेश आयकल्यार मात्र भावार्थ उत्पन्न जाता. ऐका Romans 10:17 तर संदेश आयकल्ले निमती संदेश आयकल्ले भावार्थ उत्पन्न जाता. आज तुका इतलो भावार्थ आयला जाल्यार खंय तो तुका ह्या म्हाका आमकां आज जेजूस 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 म्हणून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कितें म्हणटा अखंड भावार्थ थीर भावार्थ खरो भावार्थ दृढ भावार्थ केवळ जेजूचेर आसा जाल्यार हाका कारण कितें चुकोवणी आमी भावार्थ आनी कोणाचेर दवरना आमी मागना मागता कोणाचेर कसो आयला हो भावार्थ. देवाचें उतर सांगता संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक प्रगट केले आनी कोणाचो संदेश न्ही कोणा प्रगट जायची क्रिस्ताक प्रगट करीचे. क्रिस्ताक प्रगट केल्ल्या वरवीं संदेश आयकूंक मेळटा. आज भाव भयणीनो ताका खबर मेळ्ळी जेजू दाविदाचो पूत नाझरेताचो जेजू त्या वाटेन येता म्हणून. देखून जेजू विशयान ताका आयको मेळटा आनी ताणें उलो मारलो जेजूक. देवाच्या उतरा मुखान तुका जेजूची वळख जाता आनी तुवें आनी आमी उलो मारीचे कोणाक केवळ जेजूक. जोन्स वंजाला वर्स 14 आनी 11 John chapter 14:11 जेजू सांगता न्ही John 14:11 हांव बापा सोवें आसा हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा. हांव सांगता ते तुमी सत माना न्ही जाल्यार ही कामां पळोवन पुणी सत म्हजी कामां पुणी पळोवन तुमी सत माना. सतच हांव तुमकां सांगता कितें सांगता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता ती कामां करतलो तितलेंच न्ही ताच्या की वर्ती कामां करतलो. आज भाव भयणीनो जेजूक आमी सत मानता देखून न्ही जेजून जावं बरोबर बार्तिमेवाक ताच्या दोळ्यांची दिश्ट दिल्ली कुडीची दिश्ट. पूण आज तूं आनी हांव जेजू सत मानता जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कसली दिश्ट लाभल्या आमी हेरांक कसली दिश्ट जोडून दिजे. देखून वडोल जेजू म्हणलें कुरड्यांक दिश्ट दिवच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांक
कुर्डे करच्या ती वळ परत्यान वास जुवांचो वंजल आनी आवस्वर 9 आनी वळ 40 जॉन चॅप्टर 9 and verse 40 13 and 40 नितीचे फैसल दिवंक म्हण हांव ह्या संवसाराक आयला. कुरड्यांक दिश्ट कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्या आनी दिश्ट असलेल्यांनी कुरडे दिश्ट जावंक असलेल्यांनी कुर्डे जावच्या हांव आयला. दिश्ट असलेल्यान संवसाराक कुर्डे जावच्या देखून ही आत्मीक दिश्ट मेळ्ळ्या उपरांत आमी संवसाराक मोरात जाय मेल्यार दिश्ट आसा सांगा आतां मरचें म्हळ्यार मेल्ल्या मनशांक दिश्ट आसा दोळ्यांक ह्या संवसाराक आमी मेल्या म्हळ्यार कितें अर्थ कितें संवसाराचें खंयचेंच तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तावन विंगड कोंतो म्हाका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोंतो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोंतो तुका जेजूच्या मोगातावन आत्मीक दिश्ट मेळ्ळ्या म्हणटाना संवसाराक तुवें कुड्डो जायची भाव भयणी संवसाराक पयस करीची त्या दाळ मातुये म्हणयत आमी मातूय आसा आनी संवसाराक आकर्शीत जाता संवसाराच्या सर वडण्याक आमी आकर्शीत जाता तर आमकां आत्मीक दिश्ट मेळोन कांय फायदो ना देखून जेजू न्हू ताकाच ताणें संवसारांत विंगड केलो संवसारांत तो आसलो पूण संवसार आसलो तो ते शिशी संवसारांत आसले पूण संवसाराचे न्ही आसले देखून आत्मीक दिश्ट लाभल्या उपरांत आतां गौतम बुद्ध पयलें कितें जावन आसलो रावळेरांत आसलो वय मू कितें जावन आसलो पूण ताका ज्ञानोदय जाल्लें तें जाल्यार तूं कितें जाता परतून राय जाता गी कितें जाता तो वचून थंय बौद्ध गया खंय वचून बसून ध्यान करून ताका आत्मीक दिश्ट मेळटाना ताज्या उपरांत तो परतून संवसाराक गेलो गी तो म्हणून जायते आसात आतां काल एक दाखलो मात दिलो ताजो जेजू आतां जुवांवलाकचें स्थान घेवन अरण्याक गेलो कितलो दीस 40 राती खंय आसलो तो अरण्यात आसलो कितें करनासलो उपास करनासलो आनी मागणें करनासलो वय मू त्या दाळ ताका कसली दिश्ट लाभली आतां ती दिश्ट घेवन फाटीं आयिल्ल्या उपरांत ताणें कितें केलें संवसाराक तो चिटकालो गिया संवसार ताणें पयस केलो संवसार ताज्या मुखार हाडून येता ताकाच सैतान तीन ताजी कूड हाडून येता कुडीक सर गरजो हाडून येता ताजें वटपण ताजो अहंकार घेवन येता मात ताज्या आत्म्याची कितें म्हणटा ते गरज घेवन येता खंयच्या की तो बुल्लो गी 3 ताळण्यो त्या विशयान गुंडाळ्यान तुमकां नियाळ दिला वय मू खंयच्या कितें ओ जेजू बुल्लो गी अर्थ आत्मीक दिश्ट म्हळ्यार तशी तुका आनी म्हाका आमकां आत्मीक दिश्ट लाभल्या जाल्यार अशी संवसाराक पाट कर या संवसाराक पाट कर पयस कर देवसारा पयस लागीं सर देवा थंय सर्गींच्या बापा थंय लागीं सर देवा थंय सर्गींच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक मुखार कोणाक आत्मीक दिश्ट लाभल्यात आनी संवसाराचो त्याग केला आनी जेजूचो मोग केला आनी जेजूच्या एकवटांत रावून तांणी जिवीत जियेल्यांत भगवंतान धरलें सांतिन्यो धरल्यो परतून ती संवसारा फाटी वचोंक नात शी परत्यान फाटी वचोंक ना संवसाराक जेजू वळखाल्ल्यो ज्योच्या सेवेंत आसल्यो स्त्रियो संवसारा फाटी वचोंक नात तांकां बार्तिमेवाक दिश्ट मेळ्ळ्या उपरांत कितें जाता म्हाका दिश्ट दी म्हणून तो म्हणटाना जेजू ताका म्हणालो वस्तूच्या भावार्थान तुका गुण केलो भावार्थ कोणाचेर दवरला आतां भावार्थान ताका गुण केलो म्हणटा जेजू वय मू आतां तोच भावार्थाच्या तोंडांप म्हणल्याचेर आसलो जाल्यार ताका गुण जाता सारकें आयका भावार्थ तोंडांप बसतय म्हणल्याचेर हाका भावार्थ आसलो जाल्यार तो गुण जातोय ह्या जेजूच्या शिसांचेर ताका भावार्थ आसलो जाल्यार गुण जातोय कोणाचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आज हे सारकें मोतीन दाटयाची कंसया भाव भयणीनो आज वो सेवाक बरो करता सो सेवाक बरो करता आनी कोणी बरो करता न्ही तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी होरये कडेन सोम्या जेजूचेर भावार्थ भर्तिमेवाचो भावार्थ सोम्या जेजूचेर त्या कारणान स्त्रियेचो भावार्थ ह्या रक्तसेवेच्या
त्या पिढ्यान वळवळच्या स्त्री असो भावार्थ कोणासो पळया तुमी जेसूचे आयले कोटकारांसो भावार्थ जेसूचेर तो भावार्थ घेवन तो जेजूस अशी आयले देखून ताणें सांगला या जेजूस अशी कश्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी या जेजूस अशी कश्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी भावार्थ जेजूचेर देखून जेजू म्हणालो वस तुझ्या भावार्थान तुका बरो केलो गुण केलो आणि तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आणि तो जेजू फाटल्यानच गेलो. कोणें गुण केल्लें ताका जेजून गुण केल्ल्या उपरांत जेजून बरो केल्ल्या उपरांत जेजून जिवीत दिल्ल्या उपरांत जेजून ताका उजवाड दिल्ल्या उपरांत जेजून ताचे थंय खरो भावार्थ उत्पन्न केल्ल्या उपरांत कोणा फाटल्यान गेलो. आमी कोणा फाटल्यान वता तुमकां तुमी विचारा कित्याक परत्यान परत्यान आमी तुमकां सत्राय दिता म्हणून जेजू थंय तुका जिवीत मेळना जाल्यार जेजू सांगात सोडी नाका सांडी नाका कोणेंय सांडल्यार कांय फरक वडील भावानी उल्लो केलो हांगा आसतना केदींच तांकां एक सुरपण बगोवंक ना हांगा आसतना तांकां केदींच तांकां आमकां कोणी ना म्हूण बगोवंक ना हांगा तावन गेल्लींत वचून म्हणटात की हांव एक सुरी कली सुरी गाल्या सुरी हांव एक सोरो खंयचो सोरो जेजूच्या एकवटांत आसल्यांक खंयची सुरी बेस्ट ना खंयचो सोरोय बेस्ट ना एवडी ना साबार जण कोण जेजूच्या एकवटांत ना तांकां पुराय येत्यो नाका जाल्ल्यो पुरो सवय जाता तुका आनी म्हाका आमकां पळया न्ही आज जिवीत लाभला कोणें दिला जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उधारपणा तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उधारपणान तुवें जिवीत उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार आज जेरेमिया मुखांतरेन जिवीत परत तुका आनी म्हाका आमकां सरस्पर देव बसयता जेजू थंय आयका अवस्वर 31 वळ 7 ta 9 पर्यंत जेरेमिया चॅप्टर 31 and verses 7 to 9 कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा हें बसयल्लें जेरेमिया मुखांतर हें लाभलां तुका आनी म्हाका आमकां जेजू थंय म्हाका आनी तुका मात्र कोणाक सकट तें बसयलां पळया कसल्या परिस्थितींत आसल्ल्यांक आयका कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा सरस्पर अशें म्हणटा जाकोबा पासून उल्हासान बोब मारा. जाकोब कोण आमी जाकोबूच पूण वो जाकोब कोण इस्रायल विसरल्यात गे वो जाकोब कोण आपल्या परजे पासत जाकोबा तनुप जाली इस्रायल परजा वय मू जाकोबाचे कितले पूत 12 जण 12 पोतां उप जाल्ल्यो कितें 12 जुदेवांच्यो कुळयो आनी 12 कुळयांक सांगाता म्हणटात कितें इस्रायल परजा इस्रायल परजा म्हळ्यार ती जाकोबा पासून उल्हासान बोब मारा ताजे पासून उल्हासान बोब मारा राष्ट्रांच्या फुडाऱ्या पासून ताळे उबारा परगट करा स्तुती करा बोब मारा. कित्याक मुखार बरयलां कित्याक सर्वेस्परान आपले परजेची इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सडवण केल्या तुजी सडवण केल्या देखून बोब मार तुजी सडवण केल्या देखून ताची स्तुती कर तुका पदकाच्या बॉक्सांनी दिला देखून ताची स्तुती कर तुका जिवीत लाभला देखून ताची स्तुती कर. वडले बाबा विजयान कितल्या बरें कर न्ही पुरा उडासा काडलें तुज्या म्हज्या आमच्या कसलें पळय जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां जोन दिलां खंय आसलें खंय आनी पावयलां भावार्थांतल्यान आमकां कसलो भावार्थ आज उत्पन्न जाला आमचें थंय महात्मे खऱ्या निजा देवाची वळख जेजू थंय कशी जाल्या कितले गुट मिसर सता आमकां उगड्या जाल्यात मात्र आज आमकां एकवटान नातलेले आमकां जेजूच्या एकवटांत हाडलां आज भें पिरांत कावजेनी आखांत कानी जी येताले आमकां तें सगळें आमच्या तोंड पयस करून धैर्यान भरलां गी ना गी तुमकां धैर्य हांगा बसल्या जाल्यार तुमकां धैर्य आसा नाल्यार तुमी धांवते आल्यात भिवकऱ्या काळजाच्या हांगा कोणी बसनात भिवकऱ्या काळजाच्या हांगा बसना कित्याक तांकां देवाचें उतार आयकूंक जायना तुमकां धैर्य आसा देखून तुमकां धैर्य दिलां देखून तुमकां बळवंत केलां देखून तुमकां सुटका लाभल्या देखून तुमकां सोडवून बसयल्या देखून
आज पळ्या न्ही देखून स्तुती करा बोबाट मारा राष्ट्रांक परगट करा म्हणटा देवाचे उतार आनी पळया उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलो. भाव कितले कश्टांत आसून एक ना एक दिसतानी येचे कोणाच अशी हांवें आमचे गुड्याक सोडुल्ल्यो गायो गोरवां सांजेर फाटी येची की नाका त्या दिसांना दुसऱ्या दिसा येतात की ना आमचो जिनियस तो गुते खीर दावरलो तुमी जाणा ते ताणें सुद्दां दारूक तें दावरलो तो 3 दीस नातुल्लो जॉना व्हडलो सांगलें न्ही मासली बाळान जाल्ली म्हणून सॉरी मासो बाळान जाल्लो आयकोना तुमी खंय आसलो जॉना आमचो जॉना न्ही तो खंय आसा हांव नेना माश्याच्या कितलेस तशें आमचो जिनो जिनियस म्हळ्यार कोण म्हणटा थोड्यांक कळचें ना डेनीस म्हणचें तुका डेनीस न्ही तो आफ्रिकान कितें खीर तो वयल्या माळयेर आसा ताणें सुद्दां दारूक तें करन गेल्लो तो दारूक तेंत आसलें गेल्लो खंय गेल्लो कोणाक 3 दिसां उपरांत परतून कावळ्यान ताका धांवडावन हाडलो कावळ्यान धांवडावन हाडलो आयनंत भोंवन आसलो खंय उरकार वयर बशिल्लो जेवण पळयलें थकला पयलें इल्लो सकला आयलो परतून वयर गेलो जॉनान पयलें इल्लो सकला आयलो कित्याक जॉना उलयल्या बरी तो उलयता जॉनान वचून ताका जोर करचें मारता पळय म्हणून आतां जॉन आतांचे सेशन मारता पळय म्हणटा तो ताका तुवें शिकयल्या बरी ते शिकता जॉनान आय लव यू म्हळ्यार तोय आय लव यू म्हणटा आसलो प्रेज द लॉर्ड म्हळ्यार तोय गॉड ब्लेस यू म्हळ्यार तोय गॉड ब्लेस म्हणटा वो कितें म्हणटा ताका वचून जामा पांतून दिताय जिनूय तशें म्हणटा मारता पळय तुका म्हणून आयला 3 दिसांनी फाटी हांगा देवाचें उतर तेंच म्हणटा कितें म्हणटा खंय आसोंदीत खंयच्या गुड्यार आसोंदी खंयच्या सांदी मुल्यांत आसोनी एक ना एक दीस एका परिस्थितीन तुका तो हाडटलो फाटी हाडटलो म्हणटा ऐका पळया उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलो. तूं उत्तराक वच न्ही उत्तराक खंय कोऱ्याक वच या दक्षिण कोऱ्याक वच हांव तांकां परतून हाडटलो. पृथ्वीच्या पयशिल्या शिमांतावन हांव तांकां एकठांय करतलो. पयशिल्या शिमांतावन देखून हांगा पळया न्ही तुमी एकाच गांवचे आहात एकाच कुटुंबाचे आहात एकाच पिरगेचे आहात गे इकली बहीण बेंगलोर तावन आयल्या आनी कोणी खंय इतले पयस तावन आयल्यात पृथ्वेच्या पयशिल्या शिमांतावन हांव तांकां एकठांय करतलो. तांचे मदें कुर्डी आनी तोंटी सगळें येतली जेजूस अशी खंय तांचे मदें कुर्डी आनी तोंटी गर्भेस्त तशें प्रसूतपणाक पावलेल्यो स्त्रियो मात थोडी प्रसूतपणाक पावलेल्यो देडयो देडयो न्ही स्त्रियो देडयो कश्यो प्रसूतपणाक पावतात स्त्रियो एक व्हडलो जोमो हांगा परतून येतलो. कोण पळय येतली म्हळ्यार अर्थ कितें गर्स पडटली पिडेस्तांक जेजूस अशी उंची कुर्ड्यांक जेजूस अशी उंची तोंट्यांक जेजूस अशी उंची नांगी हाज्या पयलीं आयको नांगी कशी हाडटली हांडीर बसून हाडटली खांद्यार बसून हाडटली निंगी पयसल्या गांवांत येतली ऐका आमोसाच्या बुकांत वचवर 8:11 Amos chapter 8 verse 11 वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आमकां पयलेंत आयल्यात देखून आमी हांगा पावल्या येतले दीस त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो लोक बुकेतलो पूण जेवणाक न्ही खाणाक न्ही लोक तान येतलो पूण उदकाक न्ही बगार सर्वेस्पराचे उतार आयकूंक लोक बुकेतलो तान येतलो दर्यातावन दर्या पर्यंत ती लोकोन ती येतली उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतेली सर्वेस्पराचे उतार ती सोदतेली पूण ते तांकां मेळचे ना. कोणा सोदून येतली उडोन म्हळें सोदून तुका आयलो तुजे घरी पावलो काळो कांताव थकलो सोमिया उजवाड निमाण्या घडये आमी सोदून येची जेजूकच सर्व आनी सक्कड आनी कश्टां कांता वेळार सोदून येची जेजूकच येतली. देखून हांवें सभारपुटी सांगतना थोड्यांक बेजार जाता भियेनाका जेजू हांव पयस गेल्या तर वेचीक पोताची गत तांकां येतली दुकरां सांगता दुकरांनी केल्लें तें खातली दुकरां सांगता लोळटले पूण एक दीस तांकां भूत येतली शेकीन ताका भूत आयली ती भूत आयल्यार थंयच रावतली की उठतली हांव आतां सुटोवन
वाचती लुका 15:17 लूक 15:17 शेकीन ताका बूद आयिल्ल्या वेळार थंयसर रावलो की तो कितें जालो शेकी ताका बूद आयली. शेकीन ताका बूद आणि आयली आपणा इतल्याक तो म्हणालो. म्हणालो म्हज्या बापयच्या घरान कितलेशे सांबाळाचे म्हणे. 100 वर्सां पयलीं आयकल्लें उतार जावं पुरो 100 वर्सां आसात. फाटल्या 30 वर्सां जावन हांवें खंयसर उतार दिला. 100 तांच्या काळजांत तें गेलां पूण तांणी तिरस्कार केला. पूण एक दीस उडास येतलो. हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो न्ही अबुधाबी 3 फावटी हांव रेतर दिवंक गेल्ल्या वेळार थंय अबुधाबी आसलेल्या एकल्या भावाक रेतीरेक आयल्या भावान म्हणलें ये तूं रेतीरेक ये बरें जाता देवाचें उतर कितलें बरें आसा पळय कशें हें आमकां कळटा पळय. तो येवना. दुसरे फावटी रेती जाल्ल्या वेळार आपयलें ताका येवना. तिसरे फावटी येवना. चवथे फावटी आमच्या रेतीर मंदिरांत ताका येजें पडलें पिडेस्त जावन येजें पडलें ताका. ताज्या पांयां तळ आयिल्ल्या वेळार तो येवंक ना. ताज्या उपरांत थंय जावन अबुधाबीत रजा काडन मागीर गांवांत येवन हांगा वस्ती रेतीरेक ताणें येजें पडलें. आयजा 55:6-7 कितें म्हणटा जेन्ना देव तुका लागीं आसा तूं ताका पयस करिनाका म्हणटा देवाचें उतर. ऐका आयजा 55:6-7 सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा. ताका सोदा. तो लागीं आसा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. ताका उलो मारा. मुकली खोटो मनीस आपली वाट सांडू. त्या दाळ मात तुज्यो खोटो वाटो तूं सांगताय. जेजूक लागीं सरण आसतना आमी बाथरुमाक वचनासतना नितळ जाता सांगा सांगा नाल्या शिवाय नितळ जाताय. कित्याक बाथरुमाक येतात न्हंयेक येतात तशें आत्मीक रितीन नितळ जाल्यार कोणा सरशी येजे कोटकार कोणा सरशी नितळ जाले आमी कशी नितळ जाल्या. नितळ म्हाका कर सोमिया निर्मळ म्हाका दवर तूं. कित्याक म्हणटा आमी इसोपान मुजे उदाशे न्हये कितें शेनेजे आनी हांव नितळ जा दो तूं म्हाका आनी हिमा प्रस्न जातलो इसोपान मुजे. देखून आज जेस अशें आयल्यार मात्र आमी नितळ जाता. देखून येतले पयस पयस जावन येतले धांवन धांवन येतले. पटये हेच्या पयले वचपाक एक व्हडलो जमो हांगा परतून येतलो. व्हडलो जमो येतलो परतून येतलो खंय हांगा येतलो खंय आमेन म्हणा. एक व्हडलो जमो हांगा येतलो आमेन. एक व्हडलो जमो हांगा येतलो आमेन येतलो. दुकां गळोवन ती भायर सरतली. येताना कशी येतली रोडोन रोडोन आयलो दोंपरां धाडोन आयलो रोडोन रोडोन आयलो दोंपरां धाडोन आयलो तोकोन तोकोन आयलो दुकां गळोन आयलो वेगी ये लागीं ये वेगी ये लागीं ये गोपान म्हाका तूं आसा तेंकां तर येतली येतली कशी येतली दुकां गळोवन ती भायर सरतली. तुका तर दोंपरां धाडून येतली दुकां गळोवन येतली तोकोन तोकोन येतली लोकोन लोकोन येतली. बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. कित्याक येतली जेसरशी देखून थोडे म्हळें जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका. कित्याक येतली हांव तांकां बुजयतलो. करी बुजवण जाय तुका कोणा सरशी हेजी धैर्य जाय कोणा सरशी हेजी. देखून म्हाका बुजवणी मेळ्ळ्या धैर्य मेळ्ळा कोरपाय मेळ्ळा सकट मेळ्ळा. देखून हांव हेरांच्या बुजवणेची हांव काही हें करना आशा ना म्हाका. तुमी म्हाका बुजयचे भियो नाका फादर आमी आसा तुमी आसा कालें सासांव फुटयल्या बरी पडटात. कोण आसा प्रेज द लॉर्ड. तुमी सासांवता न्ही कोण पूण जेजू आसा जाल्यार बेसांव. आयका मुखार ती आतलोन पडना तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वळाशी व्हरतलो. हे पडी जेजूच्या आयल्या उपरांत जेजूक तुवें गट्ट धरल्या उपरांत तो तुका आदलोन पडनाशे कसल्या सरळ मार्गा वयल्यान. सरळ मार्ग हांव स्वाट म्हळ्या कोणे हांव तुमच्या फुडें वेतालो म्हळें वय मू सबार पटी मी आयकलां. पालकी आसली हांव समातट करतालो म्हणांगिना. दोंगर आसले हांव समातट करतालो म्हणांगिना. आनी आतां हांगा कितें म्हणटा सरळ मार्गा वयल्यान सपाट मार्गा वयल्यान हांव तांकां
हांव तांकां उदकाच्या वळाशी स्वताच्या व्हरतलो. वाटेन, नितीच्या वाटेन, जिविताच्या वाटेन, उजवाडाच्या वाटेन, मोगाच्या वाटेन, कुरपेच्या वाटेन तो तुका म्हाका आमकां चलयतलो भाव भयण. कित्याक गळाय करतात? एकच वाट बेश्टे करूं ना. एकच वाट तो सोमिया, एकच वाट तो धन्या, एकच वाट तो सौम्य, एकच वाट तो धन्या. म्हज्या जिविताची एकच तो वाट, म्हज्या जैताची एकच तो वाट, म्हज्या जिविताची एकच तो वाट, म्हज्या जैता. आज खरेंच तुम्ही जेजूक या प्रमाणे स्वीकार केला तर तुमचा भावार्थ, अखंड भावार्थ, स्थिर भावार्थ, दृढ भावार्थ जेजूचे दोन तुम्ही जियेता जाल्यार तुमकां आज आत्मीक दिश्टी लाभल्या. तुम्ही तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, तुम्ही तुमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलतात म्हणलें सत. आतां ऐका, हें तुका म्हाका आमकां लाभता संवसारी याजकांतय न्हय, एकाच याजकांतय, श्रेश्ठ याजकांतय. तो जावन आसा कोण? आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता हेब्राय बरयल्ल्या पत्रांत 5:1-6 सारकी कितें म्हणटा चित दिया सारकें. हर एक श्रेष्ठ याजकान, Hebrews chapter 5:1-6. हर एका श्रेष्ठ याजकान मनशा मदलो विंचून हे काडटा संवसारी याजक कोणी तो जावन दी, मनशा मदले तांकां विंचून काडल्यात आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. मनशा मदले विसल्यात मात मनशां खातीर विसल्यात. मनशांच्या तर्फेन तांणी देवाक बलिदानां भेटोवंक विसल्यात. ते देव न्हय. सारकें ऐका, कोणसोच याजक देव न्हय. मनशांच्या तर्फेन मनशा मदले विसल्यात वय देवा ते येवनात. मनशा तर्फेन देवा देवाक बलिदानां भेटोवंक तांकां नेमल्यात. तो अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. देखून मनशा मध्ये तोय तसलोच, तो एक सुरो न्ही, काल म्हणटा तोय अस्कत. देवाचे उतार सांगता. देखून एक याजक तुमच्या मध्ये आसा ताका सांत म्हणून पासारी नाकात. ह्या सांताचो स्थान मान दिवन ताका वयर दवरनाका, उबारी नाकात. देवाचे उतार सांगता तोय अस्कत. देखून अस्कत्या मध्ये तोय अस्कत. देखून नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. देखून कणवळाय तुवें जेजूची कणवळाय आपणायचे जाल्यार ती कणवळाय तुवें हेरांक दाखयची. कणवळाय दाखोवंक शकता. आनी हे अस्कतकायेक लागून जशें परचेच्या पातका पासत तशें आपल्या पातका खातीर ताणें बलिदानां देखून भेटयली. चिंते नाका, तुम्ही मीस भेटयले मागीर तुमच्या पातकां खातीर. हांगा देवाचें उतर सारकें सांगता, एक याजक बलिदान भेटयता जाल्यार तुमच्या पातकां पासत न्ही, ताज्या पातकां पासत. हें बलिदान कित्याक? मिसाचें बलिदान कित्याक? हें पाद्र्यापान याजकान भेटोवचें की हें जेजून भेटयल्या त्या बलिदानाचो उगडास. आमी वाचता एब्राहिमाक बरयल्ल्या पत्रांत 10:10-11. Hebrews chapter 10:11. हर एक याजक हर एक याजक दिसपडटें आपलें मणयारपण चलयता. हर एक याजक दिसपडटें. हांगा सदांय मीस आसा सकाळीं. दिसपडटें आपलें याजकपण चलयता आनी परत्यान परत्यान तेंच बलिदानां भेटयता. पळय हांगा पळय मिसाचें बलिदान तेंच बलिदान. देखून तांतूं कांय आमी बदलावन करिना. तुमी हरेपटी पळयतात आमच्या लिस्सावांत आमचे शिकोवणेन ते हांव बदलावन हाडटा जावं पळय, पण मिसाच्या बलिदान बदलावन हाडून जाता. तेंच बलिदान जेजून भेटयलें तेंच बलिदान परत परत भेटयता. तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत आसना. सारकें समजून घ्या. खंयच्या याजकान भेटयल्या खंयच्याच बलिदानाक तुजें म्हजें आमचें पाप काडची सकतच ना. पूण तो कित्याक भेटयता? तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर, ताज्या पातकां खातीर आनी तुमच्या पातकां खातीर तो बलिदान भेटयता. पूण खरें बलिदान कोणाचें? आतां एका मुखार एका पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातका सर खातीर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकांच्या एकच बलिदान भेटयलें. बोक्सान्या खातीर एकच बलिदान भेटयलें. आनी तो आतां देवाची उजवेशी बसला. खंय बसून आसा? फोर एकल्यान शिकोवन धाडला तो तूं देव जावन बसून आसा देवाच्या. पळया न्ही भाव भयणीनो, ताणें भेटयल्या एकाच बलिदाना मुखांत सगळ्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर. देखून हें मिसाचें बलिदान केवल उगडास मात्र. आमी वाचता कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र 11:20-6. हें तुमी करा म्हूण सांगलां. देखून थोड्यांक मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतात. कुंभारकाणी येताना तांकां काले म्हणटात पाळा रोमतात. कित्याक म्हणल्यार हांव नेना.
कुंभार म्हळ्यार कितें जेजून आपणाक असो मोडुल्लो एक संकेत गुर्तू ताणें मोडला म्हणून तुवें सत मानतना तातूंत तूं भागीदार जाताय तातूंत तूं कितें करताय जेजूच्या त्या कुर्साच्या मरणांत ताच्या बलिदानांत तूं कितें जाताय संकेत रितीन भागीदार जाताय ह्या लायफाचे त्या लायफाचे ह्या कास्ताचे त्या कास्ताचे म्हणून सारकें देवाचें उतार नेना आसून थोडे हांगा येयल्ले तेंच बसले उठानांत सारकें समजून घेया जेजून तुज्या खातीर त्याग केला जाल्यार ताणें आपणाक कसं मोडला ही म्हजी कूड म्हूण सांगिल्लें ताणें उंडो दिवन पूण ताणें मोडुल्ली कूड खंयसर कुर्सार कालवार पर्वतार कुर्सार ताजो संकेत जावन हें बलिदान ताजो संकेत जावन उंडो मोडचो तो मोडुल्लो उंडो सर्वांनी म्हजे खातीर म्हजे पासो जेजू कुर्सार मेला म्हणून भावार्थान स्विकार करणं वळखोवचें आनी स्विकार करचें आनी सेवचें हे धर्मांत तें संपूर्ण नाल्यार थोडे शिकोवन आयकोन खाली उठोवन वतात संपूर्ण न्ही देखून संपूर्ण बलिदानान म्हळ्यार त्या बलिदाना वरवीं वडोल कितें वाचलें पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आणि तो आता देवाच्या उजवेशी बसला देवाच्या उजवेशी बसला आनी एक वास म्हळ्यार तुका कोरिंथांत पयलें पत्र 11 आनी वळ 26 कित्याक जितले पावटी तुम्ही हो उंडो खाता जितले पटी वो तुम्ही उंडो खातात आणि ही काल्स पियेतात जितले पटी ही काल्स तुम्ही पियेतात तितले पटी सोम्याचे मरण तो येसर ताजो त्याग ताजें बलिदान तो येसर परत तुका आपण येता सर तुम्ही परगट करतात देखून ताणें तुम्ही करा म्हज्या उडासाक म्हणा साबार जाण बाबा तांचोच अर्थ दिवन तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे देखून आतां फाटी हेच्या दुसऱ्या वचपाक हर एक येजाक कितें करता हे संस्कृतकायेक लागून जशें परजेच्या पातका पासत तशें आपल्या पातका खातीर ताणें बलिदान भेटय जाय आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणीय मनीस ही वडवीक आपुणूच हाती घेयना आतां आरोना कोणें विसरलो येजाक जावन देवान विसरलो तशेंच आरोनाक आपयल्ल्या बरीस कितें जालें आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणीय मनीस ही वडवीक आपुणूच हाती घेयना येजाक पण आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे न्ही आपयल्ल्यांक कोणूच आपल्या आसतकी तें हाती घेना तेच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतिल्ली न्हय बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हणलें तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जम दिला पळय जेजू की याजक म्हणून कोणें विसरलो ताणेंच ताका याजक केलो की देवाची उतार सांगता देवान आपलेच कितें तांकां विसूंक ना ती वळू आस जेजून क्रिस्तान तेच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतिल्ली न्हय बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हणलें तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला आदामाक जल्म दिल्लो की रसल्लो जेजू हांगा बापातोन जल्म मारलो बापातोन उपस जाल्लो बापातोन आयिल्लो देखून तूं म्हजो पूत म्हळ्यार कितें हांवें सांगलां पूत म्हळ्यार कोण तुज्या भावाचो पूत तुजो पुते कोण पुतन्यो म्हळ्यार पुतनो म्हळ्यार कालें नो पूत पुतन्यो भयणीचो पूत तुजो पुते मुजो न्ही बायेचो देखून बासो तुजो तुका कितें जाता तुवें ताका रसल्लो की तुज्यान उप जाल्लो हें समजून घे देखून जेजू बापातावन उप जाल्लो बापातावन जल्म मारलो मी संवसाराक आयिल्लो मनीस जावन आयलो वय मू पूण बापातावन देखून तो देवाचे उतार सांगता कितें सांगता वाचते बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हणलें तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा आतां एकाडेच न्ही ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगास ओ म्हाका मानवाला ताका आयका म्हणून सबार पटी सांगलां की ना म्हजो पूत देवान संवसार इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच भावाक एकल्याच बापायक एकल्याच सेवकाक आतां पूत म्हळ्यार समजायचें तुमी संवसारी रितीन पूत न्ही बापाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान आपणायल्लो बापा सोबे तोय संपूर्ण वय मू कित्याक बापाचें सारकें स्वरूप तो संपूर्ण अपूर्ण न्ही संपूर्ण पवित्रत्मय बापातोन उप जाल्लो पवित्रत्मय संपूर्ण देखून बाप पूत आनी पवित्रत्म म्हणटाना थोड्यांक समजना तुमकां समजालां गी ते एकच मू गुण आनी
गुणांनी व्यक्तित्वांत तांच्या कितें म्हणटात सैमांत कूड ना तांकां कूड पयस करा तुमी कूड हांगा संवसारांत आसता मात माती जावन गेल्या कूड परत माती जावन गेल्या कूडीन तें सांगना हांव तांचें कितें म्हणटा व्यक्तित्व म्हणटा आमी ह्या ताजो सैम म्हणटा ह्या ताजो कितें म्हणटात बापाचो गूण पुतात बापाचो गूण पवित्र आत्म्यांत एखादावन हे खूब जाला देखून आज देवत म्हणटा हो म्हजो पूत हांवें ताका जल्म दिला तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हणलां आनी काडटाने म्हणा तूं सस्नाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो आतां याजक कित्याक याजक म्हळ्यार कोण बली पेटोवन सवय मू आतां ताकाच श्रेश्ठ याजक ताकाच ताणें बली पेटयला कोणें याजकांनी जेजून आनी ताजें बलिदान एका घडयेक गी एका वर्साक गी एका काळाक गी सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर वय मू देखून तो याजक सर काळाक देखून मेल्किसेदेका वर्गाचो मेल्किसेदेक कोण सालेमाचो राय म्हणटा न्ही आब्रामाक कितें हाडून आयलो तो कानिको आब्रामान दिलो ताका वाचती वळ जेनेसीस चॅप्टर 14 वर्स 18-19 जेनेसीस 14-18-19 सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक सालेमाचो राय परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक आतां कोण त्या आब्रामाच्या काळार देवांत धाडलो तो सालेमाचो राय सालेम म्हळ्यार कालें शालोम म्हळ्यार कालें शालो होम न्ही ते 4 वरां उपरांत शालेम म्हळ्यार शालोम म्हळ्यार शांतीचो राय आनी शांतीचो कुंवार कोण शांतीचो राय कोण सवालां उपजाचे हर एका सवालाक जापी मेळाचे तो सर्गांतावन आयिल्लो त्या दळात आयला आब्रामाक बेसावनीक वय मू सालेमाचो राय म्हणून शांतीचो राय म्हणून आनी ताणें आब्रामाक कितें केलें आब्रामाक उंडो आनी दाका सोरो हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो परमोन्नत देव सर्गा संवसार सोर असणार आब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घेवन आयलो देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां असली आशिर्वाद कोण दिता याजक दिता की श्रेश्ठ याजक दिता खरो आशिर्वाद कोण तावन बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जियोंक म्हाका आदार तुजो दी बापा तें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे संगी जियोंक म्हाका आज भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण जिवीत परिपूर्ण जिवीत बरोवन बरोवन तुज्या मापान आसा जिवीत केवल जेजू ते तो जो आसा श्रेश्ठ याजक आनी याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो सस्नाक तो याजक त्या याजकान तुका आनी म्हाका आमकां सुटपा दिल्या सोडून दिल्या बुजोवन दिल्या मात न्ही आज त्याच जेजूच्या एकवटान आमी रावता तर जियेता तर सदांच काळ हेंच जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें देखून ताका विश्वास रावया आनी सदांच ताच्या एकवटांत रावून आनी चड आनी चड आमकां मेळिल्लें तें जिवीत हेरांक जोड दिवंक आमी करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.